The historic Salmona Spring in Saligaon, which was once beautified with huge expenditure, has reportedly fallen into a poor state. Locals claim that the medicinal spring water, once widely used for domestic purposes, has now become contaminated. Residents have urged the government to clean the water source and undertake proper maintenance of the heritage spring. नमस्कार, हांव लिबी मादेरा रेजिडेंट ऑफ सालिगांव. आमी आयज हांगा सालिगांव सालमोना स्प्रिंगाचेर आयिल्ली आसा. ताची दूरदर्शा पळोवन आमकां खूब दूख जालें. ही ब्युटिफाय केल्ली, लाखांनी पयशे मोडून ही ब्युटिफिकेशन केल्लें झरीचें. हेजो येसात पळय कितें जाला पळय परिस्थिती पळोवंक जायना पळय तसली. हांगा लोक हे उदक जावन आसलें एक मेडिसीन लोकांक, आनी लोक येवन हांगासर ते न्हातालो, यूज करतालो, कुकींग फॉर डॉमेस्टीक यूज ते यूज करताले. पूण आतां तेजी दूरदर्शा पळोवन खूब दूख जालें पळय बॉटल्स हिंगासर. आनी सरकार उलयता स्वच्छ भारत. हे स्वच्छ भारत काय म्हणून हांव विचारूंक सोदता सरकाराक. वयर आतां ते प्लांट आयिल्ले आसा, त्या प्लांटाचे सगळे लीच अंडरग्रावंड वचून हें उदक सगळें कॉन्टिमिनेटेड जाल्लें आसा. आनी सरकाराक कांयच पडलेलें ना. लोकल्स आसा तांच्यो बांयो पिड्यार जाल्ले. दे कॅनॉट कन्ज्यूम दॅट वॉटर, दे यूज फॉर गार्डनिंग एंड ऑल. हें सरकाराक पडलेलें ना. हालीं आतां आमचे काल गोवन हेरिटेज स्टार्ट जाल्ल्या, कोटींनी पयशे मोडटा. हें दिश्टी पडना सरकाराक काय म्हणटा. थंयसर येयले, डाम डूम केले, नाचले, गेलेत. हें कोण पळयतलो थंयसर? हेजी हालत पळय बेंचीज आनी सरावंडींग एरियाज, नो मेंटेनन्स एट ऑल. सो आमी मागता सरकारा कडेन, ह्या आमदारा कडेन हेजेर मातसो लक्ष घालचें. ते सगळे फेस्टिवल करता बरोबर आसा, आमी अगेन्स्ट ना ताचेर, पूण हें डिवेलपमेंट जावपाक जाय. झर इज अ नॅचरल सोर्स आमकां ही दिल्ली देवान आसा. सो हेमाचें देणें हें सालिगांवकारांक. पूण तेजी परिस्थिती पळोवन इतली दूख जाता सारकी. द वेल्स आर कॉन्टिमिनेटेड, द वॉटर इज कॉन्टिमिनेटेड. पळय तेजी हालत, स्टॅग्नंट जालां उदक तें. आजून हेचेर कोण लक्ष दिना. आमदार व्हडले व्हडले फेस्टिवली करता. हांव मागता आमदारा कडेन हेचेरूय मातशें लक्ष दी. हें सगळें मेंटेनन्स पळय, हेचें ब्युटिफाय केलें म्हणून जाल्यार तेजें मेंटेनन्सूय करचें पडटा. एक घर बांदलें तेजें मेंटेनन्स आसता, तशेंच हे झरीचें मेंटेनन्स जावपाक जाय.